तू कंडक्टर है पत्रा हांगा रे झाले किती साहेब के झाला फोनार उलयताले माझे मातशें कित्याक लागून मागीर इतल्यान आवाज जालो गप गप म्हणून भायर येयल्या पयलें आख्खे सगळे पडला सकल म्हाका उलोवपाक कितें हें करपाकूच जायनासलें तुम्ही भितर आसले मागीर ड्रायव्हर कितें सांगलें तुमी कितें सांगलें ड्रायव्हर म्हणटा आमची चूक ना म्हणटा आमले तुमी घरा दारा आसा आनी कशें मातशें स्लो चलया न्ही आं तो कितें जालें म्हणटा कशें जालें म्हणटा तो म्हणटा खंयची एक गाडी येयली ताका वाटोवपा खातीर आपूण मारलें म्हणटा आतां कितें लॉस बी कितें सांगला तेंच्यांनी कांय सांगू ना पूण हांवें तांकां हांगा बस काडनाका तुमी आमकां कितें तरी आमचें हें करा न्ही एस्टिमेट कर सेटलमेंट करा आनी काडून सोडा एकदम आवाज येलो म्हणजे भायर येयले खंय अशें जालें जाली म्हाका खबर ना कोण तो म्हणटा कितें बस फुडें उबी रावली म्हणटा पूण आपूण ब्रेक मारलो ब्रेक ताका लागून ना डायरेक्ट व्हरून ताणें मारलें सुद्दां आनी घरान कोण नासलेली घरान आमी कोण ना सगळीं भितर आशिल्लीं आनी एक डॅमेज कितें जाला आतां डॅमेज म्हणजे फूल सगळें मोडलां न्हय पळय फुडें थंय गेले अख्खे फुडें तें भायर येयलें पळय भायर ती हय ती कोणाचें घर आहे म्हजें तुमी नासलें कितें घरा ना हांव नाशिल्लें हांव वयर आसता न्हू तेंच्यान हांव येयलो आतां कितें म्हणटा ते बसवाले अजून कांय सांगूना तेणें सेटलमेंट करुया म्हणटा ते हय तो चार म्हणटा आसा न्ही तेंचो ड्रायव्हर कितें म्हणटा तो ड्रायव्हर म्हणटा आपूण कितें करुया म्हणटा तो आपूण एकदम हें जालें म्हणटा म्हणजे कांयच कळना म्हणटा कोण येयलें कितें हय तुमी आसलें घरा कडेन कर आमचें समजा दिया आमकां आनी आमी हें करता न्हू नाल्यार तुमी रिपेर करून दिया ऑन द स्पॉट केलें बरें न्हू सगळें टेंशन गेलें आतां कितें म्हणटा ते येयला तो आतां उलया म्हणटा तो आमचे पुलीस येवपाचें आहा म्हणटा आतां पुलीस कंप्लेंट जावपाची आहा हय रिपोर्ट हें करता म्हणटा कोणाक कांय जावना ना सद्या कोणाक तरी कांय जावना तें मातशें कोणाक आपल्याले इंजिनाक मातसो माल लागले सपोजींग तें कांय जावना गाडी सडनली बसी मुखार स्कुलाची बस आशिल्ली आनी सडनली ते दोन गाडी मध्ये येयली ओके हांव तिकेट मारता आशिल्लो तितलें ऑब्जर्व जावना पण ते बसी ड्रायव्हरान त्या भुरग्याक सेफगार्ड करपा लागून ते मदीं ते झुक करून गाडी मध्ये येयले न्हू हें जालें पूण बस फास्ट आसली तर ना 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 इतली कितें डॅमेज जालें तर गाडी मदीं गाडी येयली न्हू दोन ब्रेक मारले ना ब्रेक आशिल्ली ब्रेक मारूंक ना ब्रेक मारली ते मुखार गाडी आशिल्ली स्कूल बसीचे म्हणजे सायडीक घेतली म्हणटा ती सायडीक घेतली हय ब्रेक मारप आसता ते मुखार मागीर ते सायडीक मदीं आनीक दोन गाडी फूल वॅन गाडी उबी केली तेज्या फाटल्यान फोर व्हिलर आसलेली तेज्या फाटल्यान टू व्हिलर आसलो जपून उबी केली हांवें ब्रेक मारपाची ट्राय केली आनी पुस्तक आवाज येयलो आनी म्हाका आनीक चान्स नाल्यार टू व्हिलर येतलो आसलो म्हणून मातशी सायडीक घेवपाक म्हणून हें केली तेज्या घराक लागली मातशी गाडी आतां कितें म्हणटा ते घर मालकाक कितें म्हणटा ती आतां तेणी कितें अजून हें साहेब येयल्या न्हू पुलीस कंप्लेंट पुलीस करूंक ना पुलीस कंप्लेंट जावंक ना पॅसेंजर खूब जाले बस माल लागला तांकां ना कांय ना इंजरी कांय ना इंजरी कोणाक कांय ना